शुक्रारा जाल्ल्या मंत्रीमंडळाच्या बसकेन गुळेली आयआयटी प्रकल्पा खातीर 10 लाख चौखण मिटर सुवातेक मंत्रीमंडळाची मान्यताय मेळिल्ली आसा. हो प्रकल्प रोखडोच सुरू जातलो म्हण म्हायती मुखेलमंत्र्यान दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. जो आशिल्लो हो सगळ्यांत व्हडलो म्हणजे आयआयटी हाजी जागा जी आसा ही आमी शिफ्ट केली आनी मेळवले म्हणजे गुळेले पंचायत सत्तरी तालुका हांगासर ऑलरेडी 10 लाख स्क्वेअर मिटर जागा गव्हर्मेंटाची रेव्हेन्यू लँड जी आसा ही आमी आयआयटीक दिवपाचें डिसिजन घेतलां. तांकां त्या प्रमाणे आमी फाल्यां कळयतले. रेल्वे ओवरब्रीज आनी अंडरब्रीज हाज्या खातीर एक एमओयू सायन करप इन प्रिंसिपल तांच्या बरोबर हें एक डिसिजन आशिल्लें. नेक्स्ट is in regarding ट्रायबलचे काही प्रोजेक्ट्स ताका एप्रुवल दिवपाचें डिसिजन आशिल्लें. सगळ्यांत आनी एक मोठो निर्णय म्हणजे टुरिजम पॉलिसी जी आमकां टुरिजम शॅक्स जी आमी दिता गव्हर्मेंट प्रॉपर्टींतल्यान ती तेंची पॉलिसी ठरोवपाची आशिल्ली, जे 10 वर्सां पेक्षा चड बिजनसान आसा, 5 वर्सां पेक्षा चड आसा आनी 5 वर्सां पेक्षा सकयल आसा. 10 वर्सां पेक्षा चड आहा ताका it is N 50%, ताज्या उपरांत मागीर 40% आनी 10% अशें दिवपाचें जे आसा हे निर्णय घेतल्या. हे 4-5 निर्णय जे आसा ते आयच्या कॅबिनेटान जाल्ले आसा. Thank you. जे खाजगी प्रॉपर्टी आसा आनी खाजगी जमीन मालक आसा पळय तांकां न दिवपाचो निर्णय घेतला कितें ना अशें गोमंतकाचें आयला. ओगीच कोणीय बातम्यो कितें दितले वचोन हांवें तुका निर्णय जाला तो सांगला, जावंक ना तो निर्णयाचेर हांव उलयना.